हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशी आहे सगळी? आहाय न्हू बरी सगळी? आमी आसाय बरी. सो आयज आतां टायम जाले 10 जाले. सात म्हणल्यार ब्लॉग स्टार्ट करूया. आनी आज सद्या आमी न्हू वयताय हिंगा वयताय पोलियो घालपाक वयताय. सो आयज बाये पोलियो ड्रॉप्स आहाय. पयर एक दीस आहले ताका पोलियो ड्रॉप्स. ते दिसा कितें जालें, पोलियो ड्रॉप्स न्हू ते विटामीन तें विटामीन तें केशें घेयना. 2 पाट्टे हें गेले सगळे भायर घायल तेणें. सो आयज चोया ते ड्रॉप्स घेता कितें तें चोया. आज सद्या वयताय आनी चोया ते रेडी जावन आहा तेंचे. ना हाय कर रे, हाय कर, हाय कर, हाय करू, हाय हाय से हाय. आज मागीर मेवताय तुमकां. इचो येयले आमी पोलियो ड्रॉप्स घालून बायक एशें घेयना. ड्रॉप्स तेका मागीर सगळ्यान धरले, हाती आनी पांयां धरले आनी मागीर तेका घायले. तरी आसतना केशें करना, उडयता, थुकता. सो तेका मागीर हें केलें आनी मागीर हांवें बोट घायलें तोंडां आनी मागीर घायले तेका ड्रॉप्स. आमगे चोय माजर चोय काय बरी न्हिदोन आहाय. ती पळोवपाक शकता न्हू कायली चोय न्हिदोन आहाय. ती तेगे माय आनी चेडो तो दोगांनी म्हणजे कायली बरी दिसताय पळोवपाक हिचोय न्हू. आयज न्हू हांव चेरीस पुलाव करता. सो चेरीस पुलावा कितें कितें लागता तें तुमकां सांगता. इंग्रेडियंट्स जाय चेरीसां, मागीर मॅगी, तिकी, लवंगां, मिरयां आनी एलच्यो, मागीर टोमाट, कांदो, मिरसांग आनी 2 कप्स हांवें तांदूळ घेयले. हे न्हू हांव टोमाट न्हू हे भाशेन भाजता. कित्याक हे भाशेन जरी लायक हे स्कीन तेजी काडून केलें न्हू जाल्यार न्हू पुलाव बरो जाता. हे भाशेन न्हू एवरी टायम हांव केन्ना पुलाव करता न्हू अशें करून करता. स्कीन तेजी न्हू अशें भाजता आनी तेजी स्कीन काडून हांव करता. तिचो हे भाशेन तें भाजलां स्कीन तें काडपा मागीर भाजून जाली चोय. आतां नुस्तें स्कीन काडून कट करपाची. स्कीन हिचोय काडटा चोय हे भाशेन काडपाची आनी मागीर कट करपाचें. ओके, आज पन्नाचें स्पायसीस घालता. सो आतां कांदो घालता. बरो भाजपाचो कांदो. ओके, आतां टोमाट आनी मिरसांग घालता आनी बरो ब्रावन करपाचो. आतां तें जालें पोण रेडी आतां न्हू चेरीस घालता. मातशें फोण्ण दिवपा तेंकां. आतां जालें फोण्ण रेडी. आतां उदक घालपाचें, डब्बल घालपाचें घालता. आतां जालें हरकत येयलो. आतां न्हू तांदूळ घालता. आतां न्हू मीठ घालता. त्या वयण तुमी चॅक करपाचें हांवें 4 मॅगी घायले, चड मॅगी घायले त्या तोडोन तो तेका लागोन. जाला आमगेलो पुलाव, चेरीस पुलाव रेडी. पळोवपाक शकताय न्हू चोय. जरी तरी वो व्हिडिओ आमकां लायक जाल्यार लायक कराय आनी आमगे चॅनल सबस्क्रायब कराय, कमेंट्स कराय. सो टील देन बाय गायज. दुसरी व्लॉगा मेळया.